पवित्र कुर्साचे कुरवेन यार आमकां आमचे देवाक आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमचे मागणे आमी सुरू करूया. मारये आमचे मायेक उलो करून सगलीं बराबर म्हणुया. नमान मरयेक कुरपेन भरलेले सोमी देव तुजे ताय आसा. ओस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ह्या 5 पयल्या सोनवार सिस्टर लुसिया वरवीं सायबीण मायन विनंती केल्लोल्या पोंतेवेद्रा स्पेन ह्या शारांत 1925 वर्सा हें सोबीत देवसांव आमकां आपयता. फारीकपण भेटोवंक सायबीण मांयच्या निस्कोलोन कालसाक फारीकपण करूंक कितें करचें तें ह्यो आसात. पयलें, मिसांत वांटो घे आनी पवित्र साक्रामेंत शिव. दुसरें, पातकाचें प्राचीत कर, खुमसार जा. पयल्या सोनवाराच्या दिसा वो 8 दीस आदीं वो उपरांत. तिसरें, तेरसाचें मागणें कर 5 फोंड. चवथें, 15 मिनटां तेरसाच्या मिस्तेराचेर नियाळ कर. सायबीण मायन मागला हे 4य वस्तू तिच्या निस्कोलोन कालसाक आड केल्ल्या पातकाक फारीकपण दिवच्या मनान करच्यो. सायबीण मायन भासायता की जो कोण हें देवसांव भावार्थान पाळटा ताका शांती, राखण आनी साल्वसांव मेळटलें. हे पयले 5 सोनवार पाळूंक आमी न्हयच फकत आमचो मोग सायबीण मांय ताय दाखयता पूण अदीक करून पातकाक लागून जाल्ले गायांक पेखोवणी मेळूंक. आमी विस्म फातिमा आपोस्टोलेटीच्या वांगडी तुमकां तेरसाच्या एका मिस्तेराचेर हो 15 मिनटांचो फारीकपणाचो नियाळ करूंक आनी त्या उपरांत तेरसाच्या मागण्यांत वांटो घेवंक आमंत्रण करता. 2026 ह्या नव्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्यांत इगोर्ज माता कोलीत करता की मारिया जावन आसा देवाची आवय. आमी सोतोसाचो पयलो मिस्तेर नियाळुया. जेजू आंकवार मारयेच्या कुसव्यान गर्भ संभोवता. ती घोडी जेन्ना सासणीक सोबत तिच्या कुसव्यान मासा रोगतान बदल्लो हो आयचो नियाळ आमी भेटोवया. मारिया देवाचे आवयचेर आड केलोल्या सगल्या निंदा आनी अपमानाचें फारीकपण दिवच्याक. पयलो नियाळ देवाचे उतरान आमकां मेळटा लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हटलें, नमान तुका देवाचे चोड आपुरबायेचे सर्वेस्पर तुजे सवे आसा. चिंतुया, तूं नाझारेत गांवांत आसाय, एक शांत घरांत जंय सगलोच उजवाड पळजोळटा आनी मारिया मागणें करता. मागण्यांत तिचें कालीस सगळेंच देवाक उबारलोलें आसा. अवचितूच एक आंच बडयो हाजीर जाता. पळजोळीत शांत दिमी मोडून हे आंकवारी मुखार ताचो आवाज अजापांक खांपेऱ्यान भरून तिका उलो मारता. नमान कुरपेन भरलेले सोमी देव तुजे ताय आसा. चिंत, सर्ग तिच्या जाबाबाक रावूंक आख्खी रचना आपलो स्वास
थांबयता. गाब्रिएल खोलीत कोत्ता की ती पवित्र आत्म्याचे कृपेन गोरबेज जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. तो बोव व्हडट्या देवाचो पूत. मारिया चिंतूंक पडटा. शांत आनी विस्वासान भरून ती आपलो सासणीक होयकार हो जबाब दिता. हांव जावन आसा देवाची चाकोन, जावं म्हजे सवेन ताच्या उतरा प्रमाणे. तेच घडयेक देवाचो शब्द मनीस जालो. सासणीक देवान तिचे भितर रीग घेतले, तिचो गर्भ संभोवलो. मारिया खऱ्यांनीच देवाची आवय जाली आनी तिचे वरवीं संवसाराक सोडवण फावो जाली. थोडोसो वेळ आमी उगीच रावुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. दुसरो नियाळ. ओ मारये, देवाचे माये आनी आमचे माये, रिगोय आमच्या ओतम्यांत कोळ भावना ल्हानविकायेची आनी भावार्थाची. शिंकोय आमकां देवाचे येवजणेक येवकार दिवंक त्याच उक्त्या काळजान, जशें तुवें देवाचें उतर मांडून घेतलें तुज्या कुसव्यांत. शिंकोय आमकां सोत मांडूंक की काल्तिकायेन आनी मोगान क्रिस्त आमच्या काळजांनी परतून जल्मूंक तुंक शकता म्हूण. फावो कर म्हाका, ओ विस्वाशी आंकवारी, कुरपा भावार्थान आनी कुशेन ओळखूंक तुजें भागियोंत आवयपण. निवार म्हाका सगळ्या गैरसमजांतलें वो अविस्वाशीपणांतलें आनी ह्या संवसाराक साल्वसांव मेळून घेवच्याक सदांच तुजो सहकार ओळखूंक घेवंक म्हाका फावो कर. तूं खऱ्यांनीच थियोतोकोस, देवाक संभोवलोली माय, देवाक तुज्या कांकेंत केलोवच्याक सासणाक विंचून काडलोली. बोर आमचीं काळजां दिनवासूंक तुज्या कौतीक विजमिता. ह्या गुटांत तुजे वरवीं देव मनीस जालो आनी तूं व्हरतली ताची पवित्र आनी निश्कलंक आवय. थोडोसो वेळ आमी ओगेपणान चारुया. आवे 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 मारिया, आवे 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 मारिया. ध्यान करूंक आनीक लागशिल्ले नोदरेंतल्यान ही पवित्र कुणां पळोवया. आंज बोडवो गाब्रिएल स्वर्गार तावन एक संदेश घेवन देवून येता. संदेश जो बदलतलो आख्या मनशाकुळाचो इतिहास. तो देंवता एका ल्हानवीक घराण्यांत, नाजारेत गांवांत, एक दुलोब आंकवारीच्या घरांत. एक सुवात बोव ल्हान आनी दुर्बळ, जी संवसाराचे नोदरेक पर्यान दिश्टी पडोन नासली, तरी पूण देवान विंचून काडलेली. जेन्ना बोडवो गाब्रिएल तिका परजळीत रुपान नोमान करता, तेन्ना घडये तुयंचो वारो लेगून भियून कामता. नोमान कुरपेन बदलोले, सोमी देव तुजे ताय आसा, अशें चिंतून पळय. ती सुवातेर ह्या वेळार आवाज ना, पूण ओगेपण वसता. सोर्ग रावता तिच्या जबाबाक. मनशा कुळाची सोडवण थंयसरूच थांबता.
आनी एके आंकवारीच्या जबाबाक आशेवन रावता. एक रोचना सगळींच नितोळ आनी उक्त्या मनाची देवाची येवजण मांडून घेवंक तयार आसा. उंच सोर्ग पासून बागोवता तिचे सोडवणेक. ही एक आज्ञा न्हय, पूण एक देवाचें आपोवणें. देव आपले अगणीत ल्हानविकायेन मारयेच्या जबाबाक रावता. मारिया आयकता, पातकाच्या कोतावीन आसलेले तिचें काळीज मांडून घेता हो देवीक उलो. न्हय भिरांतीन, पूण सगळींच अजाप जावन. तिका कांयच समजूंक ना, तरी पूण विस्वासान भरून मारिया विचार करता, हें कशें घडटलें? हो दुबाव न्हय, पूण एक विचार. एक आत्मो विचार करता देवाची येवजण समजूंक, मांडून घेवंक आनी आपलो पूर्ण सहकार दिवन देवाची येवजण शार्ती पावोवंक ती तयार जाता. उपरांत तिचो जबाब येता, ही आसां हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें ताच्या उतरा प्रमाणें. तेच घडये सासणीक जिवीत संवसारांत येता. देवाचो सोबद मनीस जाता. सोर पदवेदार रोचणार एक आपलेच रोचणेची रोचना जाता. आख्खो सोर्ग संतोसता आनी कुशाल बरीत जाता. मारयेच्या जबाबाक मारयेन होय म्हटलेलें देखून त्याच घडये देवा आनी मनशाचो सोयंब एकवटता. मारयेन आपकुशेन देवाक होयकार दिलो तेन्ना संवसाराच्या साल्वसावांची वाट तयार जाली. ती जाली आवय न्हयच जेजूची, पूण देवाची आवय. थियोतोकोस देवाक गोरम सोबवलोली. तिचो कुसवो जालो पयलो ताबेर्नाकल. तिचो होयकार एक कोर आवाज भावार्थाचो पयलो उलो. तरी पूण मनशाकुळाच्या आख्ख्या इतिहासांत ह्या देवीक संतोसाचो गैर समज जाल्लो आसा. जायतीं जाणां हो गूठ नाकारतात आनी तिची निंदा करतात. कांय जाणां हो गूठ मांडून घेनात की मारिया देवाची आवय आनी क्रिस्ताच्या देवीकपणा आनी मनीसपणा मदें अंतर करूंक जायना. पूण मारयेचें देवीक आवयपण नाकारप म्हणल्यार देवाचें सोयंब मनीस जालो हें सोत नाकारप. जोरूय तर तिणें देवाक गोरब संबोवंक ना जाल्यार देवान खरेपणींच मनशा रूप घेवंक ना अशें वर्ततलें. आयचें ध्यान मारयेची ल्हानविकाय आनी आमच्या सोडवणेच्या गुटांत तिचें मुखेल कार्य आमकां नियाळूंक आपयता. ती आपणाकूच उंच उबारिना, पूण देवाक वाकाणटा. तिका व्हडवीक नाका, तीच व्हडवीक. ती कुरपा म्हूण मांडून घेता. तिचें आवयपण दोनूय संवसारी आनी देवीक नाजूक लिपलोलें, तरी पूण सोडवणेच्या वावरांत भोव मोलादीक. आतां चिंतुया, आमी नाजारेत गांवांत दिमयेर पडून त्याच तांबलोले पवित्र घडयेंत आसांव म्हूण. आमच्या कुडांत सगळोच उजवाड फांकला. आमी परतून तो देवीक नोमान आयकुया. नोमान कुरपेन भरलोले आमच्या काळजांत तिचो जबाब आयकुया. दर पावटी आमी देवाच्या उल्याक समोर पितांव, आमी भावार्थान जबाब दितांव. समज नासलोले परिस्थितींत लेगून आमी जबाब दितांव तेन्ना आमी क्रिस्ताक आमचे भितर मनीस जावंक ताका येवकार दितांव. मारयेच्या होयकारांत आमी आमचें आपोवणें ओळखुया. संवसाराक क्रिस्ताची साक्षीदारां जावुया. ओगेपणान थोडो वेळ सारुया. आवे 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 मारिया.
आवे मारिया. मारियेचो गुण. बावार्थान बोललेली ल्हानविकाय. मारियेची ल्हानविकाय जेजूक गोर संबोवलोली तेन्ना तिचे आंकवारपण इबाडूंक ना. तें एक जिवे सोत देवाच्या उजवाडान घडलोलें. ती आपली ल्हानविकाय वळखता. देवा सोशिल्ल्यान पयस वचूंक न्हय, पूण आपलेच भितर देवाचे व्हडविकेक अदीक जागो करूंक. तिची उतरां ही आसा हांव देवाची चाकून. देवाचे येवजणेक तिचें पूर्ण आत्मीक समर्पण दाखोल कोत्ता. ही ल्हानविकाय सोबीत सुंदर न्हंय लिपलोली. ती कुरपा ओडून हाडटा. ती देवाक वाखाणटा. मारियेची ल्हानविकाय जाता वाट फलादीकपणाची, कित्याक ती सोद पदवेदारा मुखार ल्हानविकायेन मान बागयता. सोद पदवेदारान तिका वयर उबारली, कित्याक तिणें देव मनीस जालो म्हूण सोत मानलें देखून. तिची ल्हानविकाय आमकां शिकयता की खरें व्हडपण म्हटल्यार आपणाकूच विसरून देवाची येवजण आमचे सवें मांडून घेवप आनी शार्ती पावोवप. आमकां दिसना तेन्ना लेगून आनी अडचणे वेळार पासून तिचे देखींतल्यान आमकां कळोन येता की तिची ल्हानविकाय तिची अस्कोताय न्हय, पूण ती घोटाय मोगाची. ओगेपणान थोडो वेळ नियाळुया. आवे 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 मारिया. आवे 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 मारिया. कसो हांव वावुरतलों मारये देवाचे माये भाशेन चलूंक म्हजें जिवीत. मारयेच्या ल्हानवीक जिविता भाशेन आमचें जिवीत जियेवप म्हणल्यार देवाक आमच्या जिवितांत येवकार दिवप. नाकारी नासतना वावर करप, गोर्व नासतना जियेवप, स्वार्थ नासतना सेवा करप. सगळें बरेंपण आमकां मेळ्ळें तेन्ना देणें देवा कडसून आमकां फावो जाला म्हूण ओळखून ताका महिमा आनी स्तुती फावो करूंक गरज. आयच्या समाजांत इनाम आनी आपलेपण वचतातूय ल्हानविकाय एक लिपलोलें जैत, एक काळजीदार व्यर्था, एक हिडन हिरोइजम. ही ल्हानविकाय आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालुया. उलोवचे आदीं आयकुया. निंदा करचे आदीं दिनवासुया. आमची सेवा करचे परस पयलीं दुसऱ्यांची सेवा करुया. जेन्ना आमकां जैत मेळटा तेन्ना काल्तिकायेन दिनवासुया. जेन्ना आमी हारतांव तेन्ना बोरवाशान आमचो वावर परतून सुरू करुया. मारिया आमकां शिकयता ल्हानविकाय व्हड व्हड करण्यांनी सुरू जायना, पूण ल्हान ल्हान वस्तूंनी कालतेपणान ओगेपणान होयकार दिवन आमचो आत्मो देवाचे कृपेक उकडाबो जाता. हाची समजणी म्हणजे एक दीस एक वावर जो एकल्या मनशा सवें मानान वागोवंक ना आनी तातूंतल्यान देवाची येवजण मानून घेवप. जेन्ना गोरवान भरतांव उगडास करुया ह्या उतरांचो. सोर पदवेदारान म्हजे तांय व्हड व्हड वस्तू केल्यात तेन्ना
तिचे भाशेन आमचें जिवीत देवाच्या मानांक ताची वाखाणणी करून भेटोवया. थोडोसो वेळ ओगेपणान नियाळून हो वेळ सारुया. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. शेवटाचे मागणे. ओ मारिया, खऱ्यांनीच देवाचे माये, आमचे जिवीत जियेतना दर दिसा भावार्थान आनी ल्हानविकायेन देवाक आमचो होयकार दिवंक आमकां शिकय. हें जावन दी एक फारीकपणाचें आनी मोगाचें ध्यान. भेटोवंक तुका सगळे मनीस जे तुज्या देवीक आवयपणाक नाकारतात. कर म्हजें कालीस तुज्या काळजा सारकें, खालतें, नितोल आनी सदांच जेजूक घेवंक आनी संवसाराक वांटूंक तयार. हें आमी मागतांव जेजू तुज्या पुताचे नांवीन. आमेन. आवे, आवे, आवे मारिया. Ave, Ave, Ave Maria. हे मागणे आमी सगळीं पयल्या सणवाराचें ध्यान सांगाता म्हणुया. ओ मारयेच्या निश्कळोन काळजा, मागण्यान आनी प्राचितान आयज आमी तुजे मुखार आयल्याव. आमी तुका भेटयताव हो आमचो तेज खुमसार, जेजूची पवित्र कूड जी आमी शेवताव आनी आमचें ध्यान एक मोगाची कुणा कशी बुजवून दिवंक तुज्या पवित्र काळजाक. मोगाचे माये आमी मागताव पातकाची नवसरणी जावंक आनी संवसारांत शांती वसूंक. आमी मागताव कुरपा सोडून काडूंक सगळीं पातकां आनी समर्पण आमचें जिवीत तुज्या मानाक आनी देवाचे व्हडते मोहिमेक. भोव पवित्र आंकवारी तुज्या देवोत्सवा खातीर आनी आमचेर ओतयलोले कुरपे पासत आमी तुजे उपकार आठयता. तुवें दाखयलोले वाटेर आमी सदांच चलूंक आनी तुज्या पवित्र काळजाच्या पुता जेजू सोरी वचपाची वाट दुसऱ्यांक दाखोवंक आमकां पुरी कर. मारयेच्या बोव सुवादीक काळजा आमचें साल्वसांव जावं. आमेन. आवय आनी राणये मारयेक सोन एकल्याचें दिसपटें अर्पण. निस्कलोन माय, हांव आन्ना मारिया उण्या भावार्थ्याची पातकीन म्हज्या बावतिस्माच्यो बासावण्यो तुज्या हातांतल्यान न्हवसरता आनी तिरायता. हांव सासणाक, देवचाराक, ताच्या दबाज्याक आनी ताच्या कामाक पाट कोत्ता आनी मनशा सोयम घेतलोल्या जाणवायेक जेजू क्रिस्ताक सुपुर्णायेन म्हजी भेट कोत्ता. जिवीतभर ताच्या फाटल्यान मोसो कुरीस व्हरूंक आनी आदल्या परस अदीक ताका विस्वाशी रावूंक. सर्गीच्या दोलबारा मुखार हांव तुका म्हजी आवय आनी राणी म्हणून विचून काडटा. तुजी चाकोन कशी म्हजी कूड आनी ओतमो म्हजे लागीं आसा तितलें आनी म्हज्या बऱ्या खोन्याचें आदलें आतांचें
आनी फुडलें मोल लेगून तुज्या स्वाधीन कोत्ता. देवाचे व्हडते मोहिमे खातीर कांयच आडाय नासतना म्हजे विशीं आनी म्हजे लागीं आसा आनी ना ताचे विशीं तुका जाय तशें करूंक तुका पुराय आनी सगलो अधिकार दिता, आतां आनी सासणाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन.